नमस्कार, वाड्याच्या भागाने आम्ही आसा आणि फाटल्यान तुमका दिसता ही क्रेमोटेरियम आसा, ज्या जाग्यार मेल्ले मनशाक हांगा दहन करता. ह्या जाग्यार जे जिवंत लोक आसा ते आपल्या पूर्वजाक याद करता, की ज्यांका याद करून ते मागता सरकाराकडे की जे कुड्डी सोडून आम्ही आयले ते कुड्डी साकून आयले नंतर ह्या वाड्याक आमका जो त्रास भोगपाक पडला आणि या त्रासातल्यानच खंय तरी हे पूर्वज जे आसा त्यांना साक्षी दरून ह्या जाग्यार प्रेस कॉन्फरन्स वाडेकारांनी घेतलेली आसा. कारण इतलेच की जे जमनी दिल्यो थोडी बुडपाक लागल्यो, जे जमनी दिली नंतर थोड्यांची घरां अजून सुद्धा जे आम्ही क्लास वन क्लास टू म्हणा ते झाली ना. पण सरकार ह्या जाग्यार जे तुमका फाटल्यान ग्रीनरी दिसता हे जी लँड आसा ती खंय डब्ल्यूआरडी कडेन आसा, पण ही डब्ल्यूआरडी काढून फॉरेस्टाक ही जमीन दिवपाक सोदता. आता वाडेकारांचे म्हणणे आसा की जमनी तुम्ही आमकां दिल्या जे एग्रीकल्चरा खातीर 10,000 घरां खातीर 400 स्क्वेअर मीटर जमीन, पण हे लोक जेन्ना इतले कुड्डे साकून ह्या जाग्यार आयिल्ले आसा, समज फाल्यां कोणी मेलो लाकडां हाडपाक जाय जाल्यार खंय वचपाचे, कोण कोणाच्या भाटांक वचून ही लाकडां दिवची ना. ह्या खातीर जी डब्ल्यूआरडीची जमीन आसा ती खंय तरी सेफ दवरची आणि ह्या खातीर ही जमीन फॉरेस्टाक दिवची न्ही हे लोकांचे म्हणणे आसा. ह्या खातीर ह्या क्रेमोटेरियमा भितर लोक आयिल्ले आसा, तितू क्रिश्चन आसा हिंदू आसा, एकूच डिमांड सरकारा कडेन की आमकां फोटोवचे न्ही, ही जमीन डब्ल्यूआरडी कडेन आसा ती 89 फॅमिलीक दिवची. ह्या खातीर हांगा वाडेचे लोक आयिल्ले आसा, तितूक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा, पूण थोडे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह गायब जाल्ले आसा. आता सरकाराचो दबाव कोणाचो दबाव हे समजना. ह्या भितर ह्या गांवचो सरपंच गायब जाल्लो आसा, ज्या सरपंचान पुढाकार घेवन ह्या 89 फॅमिलीक खंय तरी न्याय दिवपा खातीर पयले खंय तरी स्टेटमेंट ह्या जाग्यार करपाक जाय आसले, पूण सरपंच गायब जाल्लो आसा. कित्याक लागून गायब जाला हे आमकां खबर ना, पूण आयज ज्या तरेन गांवचे लोक उलयल्या, गांवच्या लोकांनी फ्युचराच्या बद्दल उलयला, आयज जे आसा परिस्थिती ती खंय तरी हँडल आसा. फाल्यां समज डॅम वाडयलो, उदक वाडलें जाल्यार सद्याक तरी प्लॉट बुडपाक लागल्या, मागीर आनी बुडटले तेन्ना खंय वचपाचे. सरकार बरो को मिटींग बीन सांगतालो, आतां तो मेल्ल्या कांय ना ह्या सरकारान. धांवता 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 सर आमकां पयसा धांवतो. आमचे परेकर बाब बरो आसलो. तो सांग पावरफुल लिडर म्हणल्यार तो पयली सुवातेर आयज आमचे हांगचो धरणगसाचो विशय घेवपा खातीर आमचे पत्रकार भाव येयल्या, त्यांची पयली स्वागत करतात. तशेंच ह्या आमच्या गांवचे लोक धरणगत लोक हांगा जमल्यात, त्याचे कारण म्हणजे थोड्या वेळान तुमकां हांव सांगतलो, ते जमल्यात त्यांचो स्वागत करतां. पयली सुवातेर आयज आमचे आवय बापूय काका भयणी जेन्ना आमगे हांगा ह्या स्मशानभुमीक जेन्ना दहन केले कडेन आसा त्यांच्या आशिर्वादान रावन आमी सगळ्यांनी एक मिनीट तेंकां आमी आत्म्या तेंची शांती दिवची आनी तेंचेर आमी आशिर्वाद दिवचे. एक मिनटा खातीर आमी सगळ्यांनी मौन रावचे सगळ्यांनी. सगळ्यांनी ती उबर करूं. आयज आमी ह्या स्मशानभुमीक जपा खातीर जेन्ना आमी सगळे जमल्या हेचें कारण म्हळ्यार पत्रकार परिशद घेवपा म्हणून सांगपा. आमी हांगच्यान साळावली देवाच्या सालांतर गेल्यार जवळ जवळ 40 वर्सां जावपाक येयलीं. 40 वर्सां भितर सरकारान आमकां 10,000 स्क्वेअर मीटर जमीन आमकां एग्रीकल्चर रोवपा खातीर, 400 स्क्वेअर मीटर जमीन आमकां घर बांदपा खातीर दिली. त्या सरकाराच्या आदाराचेर भाऊसाहेब बाजोरकर हे डॅम बांधले, त्याच्या आदाराचेर आम्ही त्याचेर विश्वास धरून फाटी सरकार विश्वास धरून आमचे जाणटे लोक असले बुजुर्ग लोक असले सगळे लोक असले त्यांच्या आशेन आम्ही हांगा आयज आम्ही वाड्यांतर आम्ही स्थळांतर काही सरकार
इथून येले आणि गेले जी आश्वासन दिली ती आमगे आज पर्यंत त्यांनी आमगे पाळी ना. आज आम्ही सरकारकडे मागता की हंगा येले उपरांत जेव्हा त्यांनी सांगले 20 वर्षांनी आमची जमनी नावार जात म्हणून सांगल्यो त्यो पर्यंत आज पर्यंत जाऊ ना. 25% लोकां तरी म्हाका दिसता जाले आसतले, 75% लोक नावार जमनी जावपा आसतलो. एक विशय जालो. दुसरो आमगेले भाव आमगेले धरणा भितर रावताले ते कांय कारणा खातीर तेंगेली नावां चुकोन उरली आनी ते मिसींग फॅमिली भितर सरकारान गेजेटाचेर हाडले. ह्या मिसींग फॅमिली भितर नावां आसा तेंगेली आनी तेंका जमनी दिवपाची म्हणून ठरयल्यो. पूण 40 वर्सां जालीं आज पर्यंत तेंका आज जमनीचो म्हणटा एक एक इंच समज जमीन दिवना, एक इल्लो सुद्दां जमीन दिवना. ते लोक आज पर्यंत ते अनवास भक्ते कडेन आसा. म्हाजी सरकारा कडेन मागणी आसा ही जमीन तेंकां बेगीनच्या बेगीन तेंकां जमीन ही तेंकां दिवपाक जाय. आनी दुसरें म्हळ्यार नागवे जानोडे ह्या लोकांक आमगे वाडये भावांक धरणग्रस्तांक थंय जमीन दिल्ली, ते उपरांत 20 वर्सां जालीं आजून पर्यंत तेंकां जमीन दिवूं ना. दुसरें म्हळ्यार 20 वर्सां जालीं सेकेंड टायम, पयली फस्ट टायम बुडयले जमीन, सेकेंड टायम सुद्दां तेंकां आजून पर्यंत तेंकां जमीन ना. इतले आसतना ह्या सरकारा भितर तेंच्या सगळें हें करून ही जमीन जेन्ना हेजी जमीन आसा ती जमीन काडून आज ते फॉरेस्टाक दिता. आमगे सगळे लोकांची मागणी आसा की आमचो विशय आसतो सगळे प्रश्न आसा ते सुटली शिवाय आमी कोणाक ही जमीन कोणाक दिवपाक दिवची ना. ही आमची जमीन आसती आमकां परत दिवची, आमचो न्याय हक्क दिवचो, सरसामील लोकांक एक न्याय दिवचो अशें म्हणून हांव सरकारा कडेन म्हणटा. आयज आमची गोंयची विधानसभा चलता, गोंयचो मुख्यमंत्री सीएम आसा तो आमकां भरपूर हुशार आसा, सांगेचो आमदार आसा तोय भरपूर हुशार आसा. हेणी ही सगळी चर्चेक घेवन आमगेलो बेगीच्यान बेगीन हे चर्चे भितर तेणी आमगेलो प्रश्न आसा तो सुटाव करचो ही तेजे कडेन हांव कळकळची विनंती करता. आनी हेणी ह्या 3 ते 6 म्हयन्या भितर आमकां हो आमगेलो क्लियर हे जो विशय करपाक जाय. आतां ही जमीन आसा ती फॉरेस्टाक तुमी दिता, ही जमनी भितर आमी आतां 40 वर्सां जालीं कितें कणग रोयता, कितें मिरसांग रोयता, ही जमीन आमी लोक उचयता. साक्षी आसा तेंकां हाडून आमी धन केले कडेन तेंचे शपूत घेवन सांगता की आमकां हो प्रश्न तो ज्वलंत आसा तो आमगे प्रश्न तो विशय कंप्लीट काबार करपाक जायो. ना जाल्यार ही जमीन आसा ह्या गांवच्या लोकांक आमकां वचोवपाक दिवपाक जाय. तुजी एग्रीमेंटाचेर दिसपाक जाय कोणी काजू केले कडेन, कोण कणग रोयता, कोण कितें कितें हें उत्पन्न करून खायता. आमकां ह्या लोकांक हांगा भोंवपाक ते सायडी आमगे वायल्ड लायफ वयता, हे सायडी तुमी फॉरेस्ट करता आनी आमकां थंय मदीं घालता. आमकां फिरपाक कितें करपाक जागना. आयज आमकां भाटां सारक्या पालो जाय पडटलो, आनी कितें वस्तू जाय पडटली, ह्या लोकांक धन करपाक लाकूड जाय पडटलें. हें सगळें तुमी फॉरेस्टाक जर कवर करता जाल्यार आमगे टोटली आमगे विरोध आसा आनी आमकां ही जमीन दिवपाक जाय. दुसरी गोश्ट 16 तारखेक जुनाचे हांवें रेजोल्युशन घातलें, ग्रामसभेक रेजोल्युशन घातलें, हे सगळे पॉयंट घालून आनी ग्रामसभेक घेतले. कांय लोक उलोवपाक लागले की कुश्ट आज लोकांक सगळे लोकांक भटकायता आनी तेणी तरी खंय तरी ते एरिये भितर एनग्रोवमेंट केला आनी काजू केल्या त्यो आपले फायद्या लागून ह्या लोकांक सगळ्यांक फुडें काडटा आनी त्यो सगळे जमीन कुश्टा खातीर हें करता अशें म्हणून लोकांलो थोडो विशय करता. हांव ह्या लोकांक एकच सांगूंक सोदतां, जर तर ह्या लोकांक तर जमीन मेळटा जाल्यार कुश्टा जमीन आसली पयली त्या लोकांक दिवची. हांवें तर इल्ली कर घर बांदला जाल्यार ह्या लोकांक पयली दिवची. म्हाजी भावांक, म्हाजी भयणीक आनी आवय बाबा हांकां जमीन म्हाका पयलीं दिवची, ना जाल्यार हांव केन्ना गप्प पचें ना. आनी ह्यान फुडें सांगता, सीएमा सांगता की आमकां आनी फुडें पावल घालून दिनाका, रस्त्यार दिवन दिनाका, तुजें नांव पेड्डेर करून घेयनाका. आनी फाल सकाळी खंयच्याय सरकारां भितर आनी खंयच्याय रुलींग सरकारां भितर कोणी सांगचें की आमचे दबाव घालून खंय तरी आमकां फुडें काडून आनी आपली पोळी भाजून घेवपा पडना. हांव ह्या जाण्टेल्यांक सपूत घेवन सांगता, ह्या जाण्टे लोकांक सपूत घेवन सांगता, हें कोणीय आमकां शिकयलें ना, आमची स्वता बूद. आमी जशें जेवता तशें ते ह्या लोकांक न्याय मेळपाक जाय, सरसामान्य लोकांक न्याय मेळपाक जाय ही म्हाजे कडेन तेजे कडेन मागणी आसा. आनी हे हांव विधानसभेक हांव सीएमाक सांगता आनी आमचे हेका आमगे आमदाराक सांगता, ह्या विधानसभे म्हणटे कंपलसरी म्हणटे तुवें तोडगो काडून आमकां ह्या विधानसभेक आमकां न्याय दिवपाक जाय. न करता जाल्यार फुडली जे स्टेप कितें आसा ते आमी करतले, जेन्ना कितें करपाक जाय तें आमी करतले, कोणाय एडवायस घेवपाक जाय तें करतले. आनी तेन्ना आमी पॉलिटिकल विरोधी पक्षांनी तेंगेले हांव सपोर्ट घेवन जाल्यार आनी कोण एनजीओ कोण सपोर्ट घेवन आसा ते रस्त्यार बसपाक आझाद मैदानार बसपाक केन्नाच कमी आसपाना. हांव उपोशणांत बसतलो आनी हे लोकांले प्रश्न सोडून घेतलो आनी हे गंभीरान तेणी सोडून घेवपाक जाय अशी म्हाजी ह्या सरकारा कडेन मागणी आसा.
कुस्ता एक उलयतना तुम्ही म्हणले की 89 फॅमिलीक अजून सुद्धा जमीन मेळना इन सुगर, आणि ज्या तरेन दोन पंच वांगडी तुमचे असा, बाकीचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह वाडी पंचायतीचे आयले ना, त्यांना जबाबदारी ना की 89 फॅमिली पैसे मेळचे जमीन मेळचे म्हणून ना? पळय भाऊ, किद्या ना त्यांना? पळय भाऊ, हे जेव्हा आम्ही रुजूच्यान घातले असे अशी माझ्या लक्षात येले, हा सरपंचा मेळो आणि पंच मेळो सगळी बॉडी त्यांची मिटींग असं सांगले ओमके सारखे हे जे पत्रकार हांवें परिशद घेवपा जाय, तुमी सगळे उपस्थित रावपाक जाय म्हणून सगळे पंच हांवें सांगले, आनी तो बी तेंका 10:30 टायम तेंका दिलो, आनी ते म्हणपाक लागले अवश्य आमी तुमच्या फाटल्यान आसा म्हणपाक लागले, जे कोणाक पडटा ते मनीस येयल्या, कोण तत्वां बसना ते मनीस येयलना, ते कित्या खातीर रावले, तेंगे कसलें काम जालें, कितें जालें तें आमकां कांय खबर ना, आनी ते काल सुद्दां सांगलें की आमी अमके टायमार पावतो म्हणून सांगले तेणी, पूण ते आमी आज पावना, म्हणजे हे लोकप्रतिनिधी पंच म्हणून तेंका निवडून दिल्या, हे लोकांची तळमळ आसा काय कितें, हे लोकांनी तेंका विचारचें, आनी ह्या एक वाडी जनतेन हे धरंग आसा तेंका विचारचे, म्हाका कांय खबर ना, पूण आमगेलो हो लढ आसतलो, वो आमगे कायमीच हो आमगे लढ चालू आसतलो, आमगे जो पर्यंत हे प्रश्न सुटना तो पर्यंत आमी कशे चोगी रावपाना, आनी ही जमीन म्हणटा आमी फॉरेस्टा आमी जमीन दिवपाना, लोकांक आतां हे सायडी आमगे लोकांले थोडे जमीन बुडपाक वयताली, सगळे सायडीचे 5,000 जमीन सुपाली, ते लोकांनी कितें सांगलें तेंकां, ती जमीन बुडपाक वयती सोडा, आनी तेजी वयर एसएसएन जमीन आसा ते आमकां वाडून दिया, तरी आसतना तेणें केला तेंची बावंडीचे तेच्यानी फाजार घातले, आनी ती जमीन सगळी आतां तेणी कवर केल्या, आतां हे लोकांक वचपाक खंय, आं तिचो माळ संवसारा ना, पूण ही जे म्हाजे शेजाऱ्या भितर रावता तिका 20 वर्सां जाली, सेकेंड टायम प्लॉट बुडलेलो, आयज जाल्यार तुमकां हांव रिपोर्टरां जाल्यार व्हरोन दाखयता, जे सरकारी अधिकारी आसा जाल्यार तेंकांय व्हरोन दाखयता, मिनिस्टर जाता आमदारांक जाल्यार जाता, पंच मेंबरांक जाल्यार जाता, पंचायत बॉडी करून दाखयता, तिची एक जमीन सुद्दां आज तेजी येना, एक इंच सुद्दां जमीन तिची उपन्ना, तिची 4-15 भुरगीं आसली, तिणी कशी परिस्थितीन लग्न केलें आनी आज कशी परिस्थिती जगता, अशें आमगे खूब आमगे हांगा गांव भाव आसा, मिसींग फॅमिली भितर आमी डॅमा भितर हांगा गेल्ले, आमगे हांगा हांगा दहन गेल्ले कडेन आसा, तरीक आसा ह्या लोकांक आमकां हांगा जमीन दिवपाक तुमी हें करता, ताळाटाळ करता, कित्याक करता, आमकां दिवपाक मेळना जमीन जाल्यार फॉरेस्टाक कशी दिवपाक मेळटा, ही फॉरेस्टाक तुमी कितें करता, हांव कितें म्हणटा, तळप जावं फातर जावं कितें जावं, ह्या लोकांक प्लॉट मारा आनी ह्या लोकांक प्लॉट दिया, न जाले जाल्यार ह्या लोकांक वसोवपाक जमीन दिया, कसोवपाक जमीन दिया, कणगां रोया, कितें रोया, खाया, काजू रोया, कितें करून खाया, पूण तुमी हाडून फॉरेस्टाक जमीन तुमी दिता, हांवें म्हायती काडली उपरांत डब्ल्यूआरडी हांवें विचारलें हें तुमी करता तें कितें काय म्हणून, म्हाका तेणी अशें उत्तर दिलें कडेन आसा की ही जमीन जेन्ना गव्हर्मेंट फॉरेस्टाक जमीन जेन्ना ती जमीन घेता खंयच्या प्रोजेक्टा खातीर घेता, ती जमीन ट्रान्सफर करपा खातीर म्हणजे तेंका बदला जमीन आमगे हांगा दिता, हें आमच्या मतार कित्याक तुमी थापता, आमच्या मतार थापोवंक जायना, कळना तुका, हें म्हागेलें दापोड्या सारके लोक आसा, कितलेशे लोक आसा, मिसींग फॅमिली आसा, 89 फॅमिली आमगे लोक आसा, ही जमीन दिवन माथ्यावयल्यान वयता, आमी दाखयता जमीन, आमी दाखयता जमीन, आमी दाखयता तुमकां खंय आसा तुमची बावंड्री खंय आसा ती आमी दाखयता, म्हाका एक संशय येता सरकाराचो, हे तुमी सगळे 1 क्लास 2 आसले ते क्लास 1 करपा आसले, परत एकदां डॅम वाडून आमची फुडली पिळगे तुमी वाऱ्यार उडोवपा आसा काय कितें, आमकां एकदां तुमी वाऱ्यार उडयले अशें आमकां एक सगळे लोकांक आमकां संशय येता, परत तुमी डॅम वाडोवपा आसा काय कितें, ना जाल्यार इतली वर्सां आमच्या नांवार जमीन कित्याक जायना, आमी कित्याक मारूं, आमी कित्याक पावटी मारूं, आमी कित्याक पयशे मोडूं, जेन्ना क्लास 2 आमच्या दारां दारां तेणी सरकारान त्या टायमार आमकां हाडून दिल्यो, तश्योच आज आमकां सरकारान केलो, सरकार तुमची दारी म्हणून येयलो, प्रशासन तुमची दारी म्हणून सगळे हांगा भोंवपाक लागले, जाल्यार आज धरणग्राहका खातीर प्रशासन तुमची दारी येवन तुमकां पेपर कित्याक दिना, आमकां पेपर दिया, आमकां मालकी हक्क दिया, क्लास 2 आमकां दवरनाका, क्लास 1 करून दिया, आयज लोकांचो प्रश्न भरपूर जाल्ले कडेन आसा, एक बापूय आसल्यार 4 जाण भाव आसा, बापूय गेला आवय गेली, आज 4 जाण भाव कशे त्या नांवार करून घेतले, सगळे आसा ते फॅमिली एकटेन करून आमकां हें करचें पडटा, आमकां कित्याक तितूंत पावट मारून लायता, रेवन्यू डिपार्टमेंटाक कित्याक पावट मार, कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टराक कित्याक पावट मारूं जाता, आमकां कित्याक त्रास करता, आमकां आमचे जेन्ना आमी थंयच्या उठोवन तुमची उतरां लागून हांगा डॅमा बसले, डॅमांतल्यान येवन हांगा बसले, तशें तुमकां आमकां पेपर दिया, तुमी दिल्ले तशें आमकां दिया, सगळ्यांक पत्रकारांक आनी गांवच्या लोकांक बी जवळ जवळ आयज हो प्रश्न एक येल्लो आसा निर्माण जावन की फॉरेस्टर जे आसा आमची पंचायती एरिया जी पडटा डब्ल्यूआरडीची ती आयज ते येवन एबजॉर्ब करपाक लागले आसा, तितून खुबशे हे ह्या प्रॉपर्टी ओनर बी आसा, ते नांव घेतना हांव पूण तेंच्यान आमकां सांगलेलें आसा, इवन कृष्णान सुद्दां आमकां सांगलें सोल्डरके मिटींगेक आमसभा आमी गेल्या तेणी सांगलें की ते अमके फॉरेस्टर येयल्ले आसा आमच्या वाड्या भितर आनी ते फातर घालून एरिया कॅप्चर करपाक लागले आसा, सो आयज सगळे एकवट येवन तेणी सांगलें की आयज एकवट येवन आमी सगळे रावया हांगा पत्रकारां आपया आनी तो विशय मांडया म्हणून, सो म्हाजे जे धापडकारां लोक आसा धापडकार आसा तेंकांय 89 लोकां भितर तेय आसा तेंकांय परत फॅमिली हें मेळना,
जागी मेळना. आम्ही आयज पर झगडता इतली वर्सां जाली. हांव एक चड ना, एक 25 वर्सां भुरगो आसा, पूण हांवें खुबशे आयकलां लोकां कडल्यान गेले ती कितली वर्सां वर्सां जाली लोक झगडता, आमकां अजून बरें प्लॉट मेळना, जागे मेळना अशें म्हणून खुबशे आयकले बी. पूण हेजेर आयज परत कितले सरकार जावन सुद्दां गेले, केन्ना ह्या विशयाचे केन्ना कोण उलोवपाक येल ना. येवन उलयता खरें, एक वर्सां करता खरें अशें म्हणटा सुद्दां, आश्वासन दिता, पूण त्या आश्वासनाचे कोण दार घेतना. सांगपाचें कशें आहा, आमी सीएमा कडेन मागता, तशें आमच्या आमदारा कडेन मागता, सगळ्या लोकां कडेन मागता, जे मिनिस्टर पावरा आसा तेंचे कडेन, की हे लोकांचो जो निर्णय आसा जो तेंका न्याय मेळपाक जाय, तेंका हो बेगिना बेगीन घेवन दिवची. इतलेंच. 40 वर्सां पयलींचो विशय आसा आनी जेन्ना 25 वर्सांची तुजी एज आसा, सरकारा लक्षात कित्याक वचनाय जेन्ना तुमकां भुरग्यांचे लक्षात वचना. कितें आसा पळय, आमी कितें आसा, आमी हांगा जाल्ले आसा, हांगा आमी व्हड जाल्ले आसा, आनी जे लोकां वांगडा बसता, लोकां वांगडा भोंवता, आमी एज कमी आसा खरी, पूण लोकां वांगडा बसता ते एजीन खूब व्हडले आसा, ते आमकां एक्सपिरियन्स दिता, ते आमी सांगता लोक येवन, बाबा अशें अशें घडटा वाड्या भितर, अशें जाल्ले आसा म्हणून. लोकांनी खुबशे सांगलेले आसा, आयकताय बी, कोणी कोणी कितें सांगताले, जेन्ना शाळे आमी वयताले, जे भुरगे आसले स्कुला वयताले, तेन्ना सुद्दां खुबशे विशय ह्या विशया खातीर खूब चड येताल्यो पंचायती कडेन सुद्दां, हेजी पयलीं बी जाली आसा. हे हांव इतलें म्हण मागता की ह्या विशयाचे जाता तितले बेगीन गव्हर्मेंटान नजर घालून निर्णय सगळो करून वेवस्थीत बसून दिवचो. तुम्ही खंयची वाडातले पंच? आम्ही वाडवन. वाडवन, थँक्यू. कारण म्हणजे इतलेंच की आज आम्ही जवळजवळ 30-40 वर्सां जाली आमकां हे धरणगड आसतान हाडून हांगा स्थलांतर केले, आनी जो न्याय दिवपाचो आसलो, जो हक्क दिवपाचो आसलो, तो आज पासून सरकारान दिलना. प्रत्येक सरकार येता सांगता तुमगे तुमकां दितले, खंय मिटींग जाल्यो सांगतात की तुमगे रायट तुमी दितले, पूण आज पासून तो हक्क दिला. तो जवळ 40 वर्सां जाली, तितून 89 फॅमिलीज आज मिसींग आहात. आनी आमी अशें आयकले की ह्यो ज्यो कांय ओपन प्लेसी आहात, म्हज्यो सरकारान पयलीं फातरशे आसलेले, कांय दोंगरशे आसले म्हणून ह्यो ओपन प्लेस दवरलेल्यो भुरलेल्यो, तितून लोकांक जागे दिवनासले. ते आज डिपार्टमेंट काडटा, इरिगेशन डिपार्टमेंट काडटा, आनी फॉरेस्टाक दिवपाक सोदता. आमगे इतलेंच मागणी आसा ह्या सरकारा कडेन, ह्यो फॉरेस्टाक जमिनी दिवची न्हू, जाता जाल्यार त्यो निवळ करून, जाता तशी खंय डेवलप करून हे लोकांक 89 फॅमिलीज पयलीं दिवच्यो, आनी मागीर सरकारान खंय एखादी जमीन उठार कोणाक खंय डिपार्टमेंटान दिले आमगे कांय तितलें ऑब्जेक्शन ना, पूण आमचे इतल्यान दिसता की लोकांक दिवची त्या जमनीन कांय रायट. म्हळ्यार आज पासून जे डॉक्युमेंट्स दिवपा आसले, क्लास 2 आसल्यार क्लास 1 करपाले, आज पासून केले ना. हे सरकारा कडेन हांव मागणी करता की हे तुमी पयलीं करतात, आज असेंब्ली चालू आसा, हेजेर सरकारान गंभीरान लक्ष घालचे आनी हे प्रश्न पयलीं सोडाव करचे, आनी त्या नंतर मागीर सरकारान सांगून कंप्लीट करून लोकांक ज्यो जमनी दिवपा आसात त्यो सगळ्यो पयलीं क्लियर करात. आज पासून उदक ना, एक डॅमाच्यान एक लायन हाडलेली 75 करोडांची लायन एक हाडलेली, म्हाका दिसता 75 पयशांसो ते लायनीचो उदकाचो फायदो आज पासून वाडकारांक जालो ना. पूण हे लोकांक अशेंच दवरतले काय कितें तुमी? म्हणून हांव सरकारा कडेन एक मागणी करतां, बेगिनात बेगीन हे प्रश्न सगळे सुटाव करचे, आनी मागीर आमी तेन्नाच म्हणटाले की सरकारान हे लोकांक न्याय दिलो. देव बरें करूं. पयलो गांव आमगे पळय, आमी पर्यकर आसतना मिटींग घेता ह्या गांव आम बसोन, तो सांगतालो आपले शिवाय कोणाक ही जमीन दिना, आपण चलयतलो, आपण दवरतलो तुमकां. आनी आतां मदें मदें हुंचो लोक भितर घेताय तुमी, हुंचो लोक भितर येता, भायले लोक चड येता, आनी गांवच्या लोकां धांवडो सोदता. मेन आमगे गांव पयलीं बुडला, चोग जाण बाहरले, एकूच प्लॉट दिला पळय, आतां आमच्या नडा मारून येता मरपा जाली. आमगे भुरगीं वाऱ्यार उदक तिग जावं आसाय, जेवपा ना, खावपा ना, मरताय तो मळे. आनी हे 4 काजां आसाय ती मरून वयताय, तुवें काज कितले आज हल्लो हल्ला. आमगे कितें आसा, आमी धरणग्रस्तां मनीस आमकां वाड्यार हाडून सोडले, ते कित्याक सोडले, आमी आतां 3 जाण पाव, आमगे ती जमीन आमकां पावना. म्हणटगीर पावना म्हणटगीर आमी कितें केलां, इनलिगल कोणा जमीन आसल्यो गोवर्मेंटाल्यो धरणग्रस्ताल्यो, ही फॉरेस्टाचो जमीन न्हू, तितून आमी कोण पोरस करता, कोण झाडकण रोयता, कोण आनी कितें गोंड रोयता, आनी कोण काजू रोयता, हे भाशेन आमी त्यो इल्ली इल्ली जमनी आमी आडावन धरली आसा सगळ्यांनी, सगळीं पंचांनी. आतां तुमी म्हळ्यार पंचा भितर उलयले न्हू, दोग जाण पंच आहाय, 4 पंच ना, पूण तेंगेले गांवां ते पंचां तेंगे जमनी आडायल्ल्योच आसतल्यो, पूण त्या कित्याक येयल न्हय, तेंकां सारकें खबर ना म्हूण येयलना, आनी तेंगेल्या लोकांनी तेंकां डिमांड केली ना. पूण आमगे हितून सगळ्या हे एरिया हातार घायले आहाय गोवर्मेंटान, ते हातार म्हाका तुमकां दाखोवपाक आसले, तुमकां ते येवपाक जाय आसले शुटिंगाचे, एकच हातूर मेळ्ळा पुरो, हे सगळे आडायले म्हूण आमी हे घेयलां. आनी घेयलां म्हळ्यार कितें, हांवें कुश्टां म्हणलें अशें अशें आमी खबर, आमी पयली फुडें सरया, आनी मागीर दुसरी गांवांक तेंच जातलें, आं दुसरी पंचाक तेंच जाता न्हू, अशें म्हण हांवें कुश्टां म्हणलें, कुश्ट तितून फुडें सरलो आनी कुश्टान सगळे लोकांक एकटेन केले ना. तें जालें, एक कडेन डिमांड कितें आसा म्हणटा सरकार, आमगे डिमांड आमगेली जमीन
धरणग्रस्ताची जमीन आपापले सांभाळली हा ती एक टायमार पंचायतीन घेऊन पंचायतीन आमगे एक मुळा हाटल्यान हण लायल्या कोता येता फॉरेस्टा दिवपा जायना ओके दिवपा जायना फॉरेस्टा दिवपा जायना पंचायतीन हण गेल्या कोता येता एक मुळा हाटल्यान आमकां कितले पर्संट मेळटा 5 किल काजू बी मेळटा एक किल्ला पंचायतीन वरची त्यो तशें करून हण आमगे घेवपाचो ही जाल्या मोस्टली येवन विशय मांडपा पडले मेन म्हणल्यार कितें आहा हांव सध्या मिसींग फॅमिली भितर आहा हांव पोट्ट्या गांवचो आमकां सध्या अजून जाग ना हांगा कांय ना घरा एक कांय ना आनी जो पळय हांगा ही जमीन थोडीशी आहा आमगेली एरिगेशनाची ती जमीन फॉरेस्टांक कॅप्चर करपाक सोदतात आमगे विशय एकटूच हे लोकां आहा ते गोवर्मेंटान ही जमीन कोणाक प्लॉट ना तांकां दिवची आनी तांकां दिलशिवाय आमी ह्या फॉरेस्टा भितर हांगा येवपाक दिवपा ना ते कितले हे करीत जाय तांकां आमी भितर हो जागो तांकां येवपाक दिवपाचेच ना फॉरेस्टाक थँक्यू